Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. Vasco police arrested two labourers for allegedly raping and murdering a 5-year-old child in Vade. The arrested accused persons, Murari Kumar, a painter, and Upnesh Kumar, are workers at the construction site where the girl was found lifeless. Both have been booked for sexual assault and murder under the section of 376-302 IPC, section of POSCO Act and the section of Goa Child Act. Yes, in continuation to my yesterday's briefing to media, we have taken the investigation very seriously. My police inspector of Vasco police station, Mr. Kapil Nayak, is here. My DYSP Vasco, Mr. Santosh Desai, is here with me. So we have taken the investigation very seriously about this offence, a very heinous and a grave crime, wherein the girl has been raped, sexually assaulted, and she has been murdered by strangulation. In this case, we were interrogating all the laborers who were present on the under construction site, and yes, certain leads came across, certain evidences came across, wherein we have zeroed down the two accused persons. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to several people to know their opinion on whether Goa has indeed become the capital of violence against women and children. Listen in. खूप वाईट दिसता की असे घडणी पेसा ते आमचे गोंयांत जाता म्हणून. कारण कोणी भुरग्यांक मारपा जाय जाल्यार हांगा हाडून मारता, कोणी भुरग्यांक सोडपा जाय जाल्यार हांगा हाडून सोडटा, कोणी भुरग्यांक इलिगली एडॉप्शन करता, भुरग्यांक हांगाच्यान ट्रॅफिक करतात, गोंयच्यान भायर व्हरतात पोसपाक कित्याकूय तरी. आमी नोकरो ती पोसतात काय तांचे बॉडी पार्ट्स वापरतात ते. म्हणटकीर आज खंय तरी एक शॉक बसला की असल्यो गोश्टी आमच्या गोंयांत जातात कित्याक. चड करून हे पळय अंडर कन्स्ट्रक्शन बिल्डींग आसा, ही फर्स्ट टायम न्हय. एकदां रेप हांगा बी जाल्ली आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला फाटल्यान कन्स्ट्रक्शन चलता तेन्ना. भुरग्यांचो बलात्कार करप आनी ताका मारून उडोवप ही इतली वायट गोश्ट घडपाकूच शकना गोंयांत. आनी आमचे सारके लोक आसा रावतात थंय, ती भुरगीं भारताची भुरगीं, आमची भुरगीं, त्यांचे भितर आनी आमच्या भितर कांय फरक ना. काय कितें आमी उठतलीं फक्त आमच्या पांयाक तेकतलींच तें. हांवें परत ज्या वेळार असल्यो गोश्टी जातात त्या वेळार परत हांवें सदांच सरकाराक दाखोवन दिलां की लेबर डिपार्टमेंट आसता ना त्यांनी चॅक करपा जाय की हावजींग पळय दितात कन्स्ट्रक्शन लेबराक ते तेंची बायलांक आनी भुरग्यांक सेफ आसा काय कितें हें चॅक जावपा जाय. दुसरें म्हणजे तांची कांय डिविजन नासता, तीन डब्यांची तांकां घरां बांदून दितात, ताका लॅच नासता, कोणूय भितर सरपाक शकता. ते आवयन त्या भुरग्याच्या आवयन सांगलां तशी पयली रातीक पिवन तिका हात लायलो इनएप्रोप्रिएटली. आतां तांकां आवाज ना कारण ती दुसऱ्या गांवांत आसा. म्हणटरीच असल्यो गोश्टी जायत्यो आमी आनी ते पळय कितले एक धाडून गोश्ट जाली ती. त्या भुरग्याचो अत्याचार जालो, बलात्कार जालो, ताका आनी मारून उडयलो. कितलें सफर जालां आसतलें तें भुरगें. आनी तें कोडो तो अजून फुलपाचो आशिल्लो. असले एक्सपिरियन्स ताका कोणी दिवचे नाका आशिल्ले. हांव कौतूक करतां आमचे वास्को पुलीस, DYSP, PI आनी चड करून आमकां आमचे बरें नशीब म्हणजे आमकां एक सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलीस बायल आसा. तिची सेन्सिटिविटी बी इतली आसा की ती सामकी भुरग्यांक आनी बायलांचेर कितें जाल्यार किंवा मनशाचेर कितेंय जाल्यार ती टॉलरेट करची ना. ती तिचो कॅरियरच तसो आसा. पूण हांव कौतूक करतां सगळ्या लोकांचेर जाणी हे फॅमिलीक ती कंट्रोल केली. हें बेर करपाक इतली वायट घटना तांचे कडेन जाल्या. आनी आमी चिंतचें न्ही
की आमी बिल्डिंगेंत रावतात बरे बिल्डिंगेंत आनी ती ते हटांत रावतात तेंचे भितर आनी आमचे भितर कांय फरक ना अशें जावपाक दिवपाक जायना चड करून भुरगीं म्हणटा ती देशाची गिरेस्तार ती ल्हान आसतना फाडून उडोवपाची ना हाका कडक शिक्षा जावची कोण कोण पळय तितून इनवॉल्व आसा कोणूय बी इन्क्लुडींग एजंट इन्क्लुडींग कॉन्ट्रॅक्टर कसले लोकांक हाडटा तुमी तुमकां तुमी पयशे करपाक दिता तो बिल्डर आसता का म्हजें म्हणणी सरकारा कडेन हांव विनंती करता की हाचेर जाता तितलें कडक एक्शन जावचें तुमकां आतां गोंय आतां सॉफ्ट कॅपिटल जालां अशें वायोलेशना खातीर पूण तुमकां कित्याक दिसता म्हणपाक सुद्दां वायट दिसता कारण 31 वर्सां हांव तेंच काम करतां आनी आज काल दिसता की ऑनलायन प्रेडेटर्स रिस्पॉन्सिबल काय पयशेकार रिस्पॉन्सिबल काय कोण रिस्पॉन्सिबल काय आमचे लॉ किपर्स रिस्पॉन्सिबल की तांची भंय ना कोणाकूय नाजाल्यार असल्यो गोश्टी जावपाकूच जायना हांगा आनी सॉफ्ट कॅपिटल जाला कित्याक कोणाकूय हांवें जशें पयलें सांगलां तशें कोणाकूय जर वायट घटना करपा जाय कोणाची ते हांगा येवन कित्याक करतात इतली कॅपेसिटी कशी आसता तांकां इलिगल कामां करपाची कॅपेसिटी खंयच्यान येता आनी दुसरें म्हणजे आज विचार करपाचो वेळ आयला की आमची बेरींग कॅपेसिटी पॉप्युलेशनाची बेरींग कॅपेसिटी ऑफ पॉप्युलेशनाची आनी हे इन्क्रीज पॉप्युलेशन जाता तें लायट वॉटर सगळ्यो सोयो उरतल्यो काय कितें काय फ्रस्ट्रेशनान कसल्यो गोश्टी मागीर जायत रावतल्यो सगळ्यो स्प्रेड जातल्यो. Shirley is currently facing a water crisis that has left the residents angered and frustrated. For the past 6 months, the village has been struggling with severe water scarcity, with approximately 30 to 35 houses facing a shortage of water supply. This dire situation has left the residents questioning the authorities and their development efforts. केन्नाच्यान उदक येना तुमकां? आतां 6 म्हयने जाले आमकां त्रास जाता उदकाचे आमकां उदकाचे 6 म्हयने जाले त्रास जाता म्हणजे कंटिन्यू उदक येत ना तुमकां? कंटिन्यू ना एक वर उदक सोडिना ते एक वर सारकें उदक येयना आमकां उदक सोडटा बारीक आनी मोठे पायप मातशें सोड म्हणल्यार तो सांगता तुमचे पायप फुटता म्हणून पायप फुटता ते पायप तुमी दुसरे कित्याक चेंज करिना दुसरे पायप घालूंक जाय न्हू आमकां येयल्ल्या दिसा ते पायप फुटता म्हणून आनी हांगासर आमच्या कायसूची लायन आहा तेका 24 रावंड फिरयता तो 24 आनी आमकां फक्त 5 रावंड फिरयता आनी मातशें सुबेज मातशें सोड म्हूण सांगशी जाल्यार तो म्हणटा तुमचे पायप फुटता. कितली ओल्ड पायपलायन न्ही? आज जवळ जवळ 60 वर्सां क्रॉस जाली ह्या पायपाक आमच्या ही शिमिटीच्यो पुर्तुगेज टायमार खंय थिंगा उदक येयना कित्याक लागून हांगा मॅडमीन MLAन आमचे दिलायला लागून फावंडेशन केल्लें आसा कपेला कडेन न्यू वॉटर पायपलायन तिणी हें केलां इनॉग्रेशन आनी हें PWDचें काम चालू आहा आनी जेन्ना एक शावल घातलें म्हणटच ते पायप डॅमेज जाता आनी ऑन द स्पॉट तेचे प्लंबरूय आसता आनी ते रिपेर करता पूण तरी आसतना लोकांक उदीक येयना उदक वेस्ट जाता भायर वयता आतां लास्ट म्हाका दिसता 10 days मुगो 10 days उदक भायर वयता आनी हांवें फोटोय धाडला सगळे इंजिनियराक एक मॅडमीन कितें सांगलां थोडे दीस तुमकां वयर हाला जातले मातशें समजून घ्या म्हणून आनी तांकां टँकरूय आमी धाडटा टँकर घालून धाडपाक तांकां येना वयर उदक पावना ते घरानूच ते टँकर. Nuwe residents have been facing a number of issues, some of which are no primary health center in the constituency, unresolved IDC issues pertaining to agriculture due to drainage mismanagement, and many more. Herald TV ventured into Nuwe constituency to know more about these issues. Listen in. आमचे टुरिजम सारकें इन्फ्रास्ट्रक्चर पाड पडलें आसा आनी आमकां नुवे मतदानसान 3 गांव टुरिजमा अंडर येता बेतालबाती माजोर्डा आनी उतोर्डा पूण तिंगा वचोन पळयत टुरिस्टांक कांयच ना भायल्या देशान टुरिस्ट वयता ते कितली फेसिलिटी जाता काय बरें आसता तिंगा सरकारान सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी केल्लो आसा
सो ताका लागून लोक आतां गोंयां येयना आतां तितलो फॉरेनर येवपाक कमी जाले इंडियन ट्युरिस्ट येवपाक कमी जाले आनी मार्या मार चलताय आनी कितें तांकां हॅरसमेंट चलता. सुणी पड इतली जाल्या ती सुण्या सांगपाकूच जायना. सगळी आख्खी रस्त्यान भितर मागीर शेतां ती सुणी बसताय आनी शेत पिडा कोताय. कितेंय हा जाल्यार तांकां शेतां सुण्या लागून कितेंय करचें गव्हर्मेंटान हें दवरून वचची. त्या पायपाक कितें करता उदक लागता आनी बंद जाता आनी तें मागीर उदक वचना आनी शेत म्हणल्यार आमकां रोवपाक मेळनाय. ताका लागून बंद जाता फूड आनी आमचे इतले नागवा वेर्ना त्यो ड्रेनेज आहाय न्ही त्यो सामक्यो ब्लॉक जाल्याय. त्यो दोनी सायडीनी कंस्ट्रक्शन करूं जाय बेतो घालून कितें घालून बंद करपा जाय आनी उदक वचपाक फ्लो जावपा तुमी करपा जाय. जाल्यार आमकां नागवा शेत रोवपा मेळटली नाजाल्यार रोवपा मेळनाय. वयतय थिंगसा ब्लॉक वयता थिंगसून ब्लॉक. मारगांव एरिया ब्लॉक जाता तें हिंग पासून लागता कित्याक नव्या साल ब्लॉक जाले हेंय ब्लॉक जाले एंड सबसिडी बरी मेळटा. सबसिडी कांय प्रॉब्लम ना. टायम टू टायम तो दिले न्ही ती सबसिडी मेळटा. टायमा भायर गेले तेंकांय त्यो फायल्यो हिंगा थिंगा पडटाय आनी कितें जाता एक एक पाटी तांकां फंड्स आसना गव्हर्मेंटा फंड्स येवपा लागून फायल ती उत्ताय उरले म्हणटरी ते मागीर लेट येता. लोकांक कितें जाता काल गायले आज आमकां पयशे येवपा जाय ते गव्हर्मेंटाक तशें करून पयशे ना. वेर्नाक एक हेल्थ सेंटरच म्हूण फूल फ्लॅज हेल्थ सेंटर आतां कासाल कितें कोण आहा ते भाशेन एक फूल फ्लॅज हेल्थ सेंटरच म्हूण जे हेल्थ सेंटरान डॉक्टर्स 24/7 अवेलेबल आसचे. कित्याक नुवें वेर्ना नागवा एक म्हळ्यार गांवचे लोक सन ऑफ द सॉयल खूब आसा कळ्ळें तुका न्हू. बट एलॉंग वीथ द सन ऑफ द सॉयल मरे भायली पॉप्युलेशन जे आहा न्हू जे रेंटार रावता वो जे इंडस्ट्रियल स्टेटान काम करता हेवूय खूब आसा कळ्ळें तुका न्हू. आनी एक पाट कितें जाता सपोज नुवें कोणाक कितें जालें त्या मनशा इन केस ऑफ इमर्जन्सी तुका मडगांव व्हरपा पडटा कळ्ळें तुका. लोतोलीम इन केस ऑफ इमर्जन्सी त्या मनशाक तुका आयदर कोर्तालीम व्हरपा पडटा नाजाल्यार मडगांव व्हरपा पडटा कळ्ळें तुका. सो वेर्ना जर तो हेल्थ सेंटर हाडलेले एज पर द विजन ऑफ आवर लिडर मिस्टर राजू काब्राल जाल्यार लोटलेचे लोकांक तो फाटल्यानसून रोडाचेर येयले जाल्यार शॉर्टकट पडटालें. वेर्नाच्या लोकांक ते बऱ्या पडटालें नागवाच्या लोकांक बऱ्याक पडटालें इंडस्ट्रियल स्टेटाच्या लोकांक बऱ्याक पडटालें आनीक नुव्याच्या लोकांक बऱ्याक पडटा आसलें. म्हाका दिसता खंय तरी नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सीक स्पेशली इन वेर्ना जात तितले बेगीन म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हॉस्पिटल हाडपाक जाय फूल फ्लॅज गव्हर्मेंट हॉस्पिटल. आमगेले नुवें जी विलेज बोले इज अ स्पोर्ट्स डेडिकेटेड विलेज. आमगेले विलेजी स्पोर्ट्साचो जायते प्लेयर आहाय पूण आमकोडे ग्रावंड ना. आमगेले हे विलेजी इतले टीम पावर आसून हेंकोडे एक ग्रावंड देखून करपा जालना. दुसरें देखून तूं चोवपाक गेले जाल्यार हिंगा आमगेले एक कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवलाचो इतलो जाल्यार कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवलाचे जे ट्युरिजमाचे कांय बेनिफिट्स आमकां दिसती पडनाय. लोकल ट्रान्सपोर्टेशन सिस्टम इज नॉन एक्झिस्टंट म्हणजे एक पब्लीक ट्रान्सपोर्ट म्हणटा तो नाच ही आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी. लोटोलीमचो हितून तूं एनी पार्ट ऑफ द कोस्टल सायड ऑल्सो ट्रान्सपोर्ट लोकल ट्रान्सपोर्टेशन ना. सो हे प्रॉब्लम आमकां फेस जाता आनी हे कॉन्स्टंट प्रॉब्लम आसा. कोणू पावर आयले तेणी कांय केलें ना तेजे वयल्यान. IDC मरे बाबा इश्यू म्हणले जाल्यार IDCचे हेच्या पयले इश्यू आमी घेयले IDCचे आनी IDC म्हणटा ती आमकां बेनिफिटू ना. जे एक कॉन्स्टिट्युएन्सी लेवलाचेर उलयतलो जाल्यार IDCचो कांयच बेनिफीट ना. थिंग कोणाक कामां जाताय ते कॉन्ट्रॅक्ट लेबराचे कामां जाताय म्हणजे एक्चुअल जॉब्स पडे आहाय ते कोणाकूय मेळनाय थिंगा IDC. इवन द CSR एक्टिविटी वेर इज द CSR एक्टिविटी गोईंग तेंगेली CSR कामू ना. आख्खे इंडस्ट्रियल एस्टेटीक चोवपा जाय तेणी CSR एक्टिविटी म्हणटाय ती आमगेली कॉन्स्टिट्युएन्सी केल्ली ना. आमी हालीं इंडस्ट्रियल एस्टेट म्हणटाय तेजे हालीं आमकां हे मायग्रंट न्युसन्स जालां आनी कांय जालें ना बेनिफीट. Congress party has said that the remark by the former Karnataka BJP member of parliament of Anant Kumar Hegde of changing the constitution cannot be without the consent of the tall BJP leaders. Congress also said that this will spell doom on the electoral democracy as well as the constitution of India. Just now I said that it's a very crucial election. Why I said it's a crucial election? Because recently, very few days back only, one BJP MP who was also a union minister and
he is at present, he was a BJP NDA MP. Then a statement केली कि we that if we form government, we'll bring change to the constitution. 2017 मध्ये he was a union minister. That time also he made a statement that the BJP government intends to change the constitution. Now, tell me one thing. Is it he is saying, when a union minister is saying, is it being said without the consent of the president, of the prime minister, or the leaders of BJP? How come he had the guts to say that we intend to change the constitution? So this is something very serious, and which each and every individual of our country should take it seriously, what the people or the workers of BJP are saying. Changing the constitution means ending equal rights, equal laws, and equal justice for all. This is a very serious thing. Constitution बदलप म्हटल्यार equal जे rights आमकां आज मेळटा, equal laws which we follow all over India, and equal justice will be denied for all. It will be like just putting an end to the democracy and moving towards dictatorship or autocracy, as we can say. Changing the constitution means to take away the rights of people to elect their own government through their votes. Changing the constitution means snatching away all the powers given to the poor, deprived, and handing over this power or the government to the few selected cronies, or maybe to the few chosen capitalists. I would say in that way. And that's the reason why I'm saying changing the constitution also means ending Babasaheb Ambedkar's dream, who has taken all the efforts to see that equality is maintained. There is no discrimination between person to person, whether it is a man or a woman, or of this religion or that religion, or this caste or that caste, or creed and so. Changing the constitution means ending the unity, integrity, and sovereignty of India. So this is a very, very serious thing what BJP MPs and leaders are talking about. Now this cannot be without the consent or without the discussion that they had in their party. Now, why BJP wants to change the constitution? This is again another question that you may perhaps ask me. BJP wants to hand over complete control of the country in the hands of 2 or 3 capitalists. And this is what we have been watching these days. The Meteorological Department has notified that the maximum temperature is very likely to be in the range of 33 to 35 degrees Celsius over North and South Goa districts for the next 7 days. No large change in maximum temperature for the next 2 days has been predicted. However, hot and humid weather conditions are very likely to prevail in isolated pockets over Goa state during 15 to 17th April 2024. Things to do during high temperature days: avoid prolonged heat exposure, wear lightweight, light-colored, loose, cotton clothes, cover your head, use a wet cloth, hat or umbrella while going out during peak hours, drink sufficient water at regular intervals even if not feeling thirsty to avoid dehydration. Use ORS, homemade drinks like lassi, torani, rice water, sugarcane juice, lemon water, buttermilk, etc. to rehydrate the body. Caution workers to avoid direct sunlight during the peak hours. Schedule strenuous jobs to cooler times of the day. 8. Increasing the frequency and length of rest breaks for outdoor activities. Pregnant workers and workers with a medical condition should be given additional attention. State and central officials working in the field or having prolonged exposure from 11 a.m. to 3 p.m. are advised to take necessary precautions. Recognize the signs of heat stroke, heat rash or heat cramps such as weakness, dizziness, headache, nausea, sweating and seizures. If you feel faint or ill, see a doctor hospital immediately. Farmers are advised to continue irrigation activities in sugarcane, summer maj,
pulses and other crops and vegetables, cultural operations schedules to cooler times of the day. Avoid alcohol, tea, coffee and carbonated soft drinks, which dehydrates the body, and avoid high-protein food and do not eat stale food. Election rallies gatherings need to be judiciously monitored during peak hours of the day, 11 a.m. to 3 p.m. Also, people going for rallies gatherings advised to take necessary precautions to avoid prolonged exposure in high humid and temperature areas. Tensions prevailed in Mopa after an altercation between a police sub-inspector attached to the Mopa police station and a local taxi driver. According to eyewitnesses, the PSI Ashish Parab purportedly assaulted the taxi driver without any apparent reason. By evening, the case was taken back and matter was settled amicably. सगळे पंच सरपंच सगळे येवपाच्या हेका जर तुम्ही सस्पेंड किंवा तेका डिसमिस करूंक जाय डिसमिसच करपाचो असले मनशाक असले मनीस नाका जो पेडणे रावन पेडणेकारांक जो कुत्र्याक मारता पळय तसलो आमकां हांगा मोपा एअरपोर्टार नाका हांव PI कडेन मागता तेका तुम्ही जाता तितल्या बेगीन एक्शन घेवपाची नाल्यार हो जो लढो आहा पळय आमी फुडें खूब व्हरतले ते आमकांय खबर ना फुडें कितें जातलें लॉ एंड ऑर्डर क्रिएट तेजो जबाबदार तो PSI आशिष परब आसतलो एका एक तर सस्पेंड करा नाल्यार हाच्यान तुम्ही धांवडा खंय तरी आमकां असले मनीस नाका हांगा जे आमच्या पेडणेकारा भुरग्याचे अशे मारता तेका आवय बाबा तेजो संवसार आहा तेका टॅक्सी चलोवंक जाय तेका डायरेक्ट भितर उडोवपाचे तयार करता त्याची पूर्ण चौकशी करची ते रेंट कॅपावाल्या कडल्यान पैसे घेऊन मी सुपारी घेऊन तेका मारला जाल्यार हातूंय चौकशी जावपाची आमी म्हणटा डायरेक्ट रेंट कॅपवाले आहा ते पैसे खूप खावपाक सोदता म्हणजे आमी डायरेक्ट घेऊन थंय झगडे करूंक शकना ह्या खातीर तेंच्यांनी पुलिसांक पैसे दिवन मारपाक लायला का हाची चौकशी जावपाक जाय म्हाका भितर जालें एकट्याक म्हणून आनी म्हाका विचारपाक लागले म्हाका म्हणले विचारले मारलो म्हणून सांगलो पळय तेन्ना म्हाका सांगूंक लागले तुका भितर उडयता म्हणून भितर घे म्हणून हे सांगूंक म्हाका भायर घेवन दिले A rent-a-car vehicle carrying tourists lost control on a steep slope and overturned after colliding with an embankment on Mapsa-Shioli Road. The passengers hailing from Bengaluru emerged unharmed. The incident occurred when the rented vehicle driven by one of the tourists encountered difficulties navigating the challenging terrain, making it even worse due to the poor lighting conditions along the route. As a result, the car veered off course, striking the embankment and flipping over. Watch. सद्याक म्हणल्यार आतां पळय तुमी गाडी पळोवंक शकता कशी ती परती पडल्या ती आतां पळय व्हडलो तो सारको शार्प टर्न हांगासर एक लायट ना एक सिग्नल ना कांय ना म्हणल्यार एक लायट म्हणजे सिग्नल बाबा हांगासर शार्प टर्न आहा म्हणून आतां तेंकां आतां आमकां गोंयकारांक कळटलें की बाबा शार्प टर्न आहा म्हणून स्लो रावता तेंकां कळचें ना आं दुसरी गजाल म्हणल्यार ते फास्ट हाडले हांकां हांव म्हणटा आजून रेंट कॅबान कित्याक तुमी स्पीड गव्हर्नर आजून घालूंक ना ओके त्या म्हणून म्हणजे आतां तुमी पळोवंक शकतले की ह्या विकांत एक 5 सुमार एक एक्सिडंट जाले आसतले अशे ट्युरिस्टांचे तुम्ही पळोवंक शकतले कशें कितें रफ ड्रायव्हिंग चलयतात कशें कितें करता पळोवंक शकतले तुमी मेन गजाल म्हणल्यार हांगासर एक स्ट्रीट लायट ना कांय ना शार्प टर्न आसा म्हूण जाणा आमचो कोण पंचायत ना कांय थंयसर कांय आमी कितले सुवाये इश्यू काडलो आसा वयर कोण कांय करिना हांगासर अशें जाल्लें आसा सो हांव म्हणटा आतां तरी मातशें तुमी लक्षान धरा हे पळया आतां ही अपघात घडना जाल्ली आसा कोणाक कितें जाल्लें कोण मेल्लो तो कोण जबाबदारी आसलो लोक म्हणटले की ट्युरिस्ट रफ चलयतले हे चलयतले पूण हांगा तुमी पळोवंक शकता की एक लायट ना कोण हांगा सायनबोर्ड ना कांय ना आतां कोण जबाबदारी हेचो 3 जाण हाडले तेंचे इंडियन ट्युरिस्ट हाडले 3 जाणां कांय जावंक ना तांकां ते अनहार्म भायर सरले आसा चड तांकां कांय लागूंक ना कांय ना तेंच्यांनी ओनराक कॉल केला आसा पुलिसांक कॉल केला आसा सगळे आतां येवपाक आसा वी वर ट्रैवलिंग एट लाइक 60 यहाँ पे लेफ्ट में बिल्कुल ब्लाइंड कॉर्नर था वी डिड नॉट नो एंड जैसे आप यहाँ पे इधर दिखाओ यहाँ पे ऐसा है ना तो उस पे गाड़ी हल्का सा चढ़ी गड्ढा था गड्ढे पे लगी एंड देन इट फ्लिप्ड लाइक दैट Devout worshippers gathered at the Devi Kelbai temple in Mulgaon to partake in the annual Peteshi Jatra on Saturday. With folded hands and hearts brimming with devotion, worshippers offered prayers seeking solace, prosperity and protection from the benevolent deity. Watch. कितें अशें जाता हे आतां एक गडे न्हातात ते गडे न्हू कितें म्हणटा तेका धोंड ओके ओके
नवो धोंड जो आसा तो अमाशेन शिवराक करता आनी पोरणे जे धोंड आसा पळय ते पाडवे संवसार पाडवे ओके नया वर्स. सो कितें करतात कितें करप आयज अशें कितें आतां ते न्हाल्यात ते पयलें आमी पयलीं भितरल्यान देवीक हें करता आनी मोडाच्या फाटल्यान धोंड सगळे देवीचे तळयेर वयता न्हावपाक. ओके थंय न्हाले आनी मागीर तो आमचो धड आसता तो तांकां मानयता. पयलीं पोरणे धोड येता सगळे तेंचे ते विधी विधी सगळे केले आनी ते देवळान येयले. देवळान येयले काय आतां मातसो देवळान पांयां पडले काय ते मोड बसतले थंय आनी धोंड आसा ते थोडे रिप्रो वाचता ते आयकता बसता थोडे मागीर घरा वयता. पण हेच्या फाटल्यान हे आतां फाटल्यान आमचे नवे धोंड येतले तांकां थंय हे केले काय देवळान तांकां मानयतले. देवळान मानयले काय मागीर परत ह्या देवळा कडेन मागीर मूळ आमची सातेरी जी आसा पळय ते थंय वयता थंय हें करता तांकां आनी मागीर साजे आमची पेड हें आसता. राती कितें आसता ती पेड आतां 7 सुमार जी आमची पेड आसा पळय ती पेड व्हरच्या पयलीं ती थंय दवरतले. ओके कॅमिची हें आसा साजे मागीर मायाचे मायेकार येतले मायाचे मोड येतात आनी चौगुले येतात गोंकार शिरगोंकार वांयगणकार हे सगळे जाणां ते पेटीक मागीर ते सजयतात. गोगोचे आमचे जे धोंड आसता जे मानकरी गाड थंय बसान ती सजयतात सगळी थोडे कोरोगो आसता पावले आनी मागीर ती मोयाचे मोड आमचे जे देवास्करी आसता त्याच्या पयलीं मोड आसता मोडवळ आसता ती हें करता शेसा येता म्हणून हळद पियर घालून. ओके मागीर जो मोड आसा तो मोड ती व्हंय हाडून मयाच्या मोडा कडेन मागीर ती पेटेन घालता पेटेन भरतात ते पेड जे आसता विष्णू महेश आनी आदिशक्ती जी व्हंय आसता ती भितर घालता पेटेन भरतात. मागीर ती पेट सजून जाली गच बांदली बिल्ली परत तशीच सगळे चौगुले पयलीं ती मोडाच्या माथ्यार तुमच्या पयलीं हांगा हाडटा भायर नाचयता आनी मागीर ती मोडाच्या माथ्यार मयाच्या मोडाच्या फुडलो मोड कुमार आसता आनी फाटलो मोड गाड आसता त्या माथ्यार दिता. सांगणे केले काय हांगाच्यान ती मागीर 5 भोंवतडे मागीर काय ती मया वचपाक वयता आनी आमचो जळको आंबो आसा पळय जळको आंबो म्हणून आमचो थंय मागीर ती आमच्या मोडाच्या माथ्यार थंयच्यान आमचे मोड आनी आमचे बाकीचे जे देव आसा ते थंय उबे राजी जावन मागीर ते सगळे ती मागीर मया वचपाक वयतात आनी मागीर ती वाटेक हांगाच्यान वयता ती वाळशी गोड्ड्या बिचोली अशी करून ती मयांक वयता. मयांक गेली वंड्याच्या सकयल्या वटेन थंयसर आहा थंय ते आमचे मोड विसावता मागीर थंयच्यान ते आमचे भुरगे आसता ते घेवन वयता म्हणजे वंड्याचे वंड्यार ते मातशे वगत बसता वचून दाखयता परत ती थंयच्यान घेतली कळ्ळें हेजे कडेन आमचे केळ माये कडेन वयता. ओके ते रातचे कितल्यांक जाता ती रातची बरी रात जाता 12-1-2 ती थंय 5:30 बी जाता आमकां सकाळ फुडें पावता ते. हय हांगाच्यान कौला करी सगळे आख्खे बिचोलेक ती वाटेक वयता आसतना गोड्ड्याच्यान अशी वयर सरता मदीं मामूच्या देवळा कडेन थंयच्यान मागीर सगळ्या लोकांक कौला करीत करीत ती वयता पळय तशीच मागीर थंय गेल्या उपरांत थंय आमच्या चौगुल्यांक कौला देवळान वयच्या पयलीं मायाच्या देवळान वयच्या पयलीं ते एक जागा आसा ते जाग्यार ठरावीक जाग्याचेर तांकां कौल जाता मयाच्या मोडान जाता. केन्ना फाल्यां सकाळीं जातली पहाटे म्हणजे 3-4 सय जाता वेळ म्हणल्यार 5 जाता म्हणजे हांगाच्यान कौल जावन वता तशें अमकोच टायम वचून सांगूंक शकना. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on OHeraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.